मनशाची वाढ वृद्धिंगत करपाक समाजाबरोबर कोण वावुरता जाल्यार तें साहित्य आसता, पुस्तकां आसता आनी ताकाच लागून वाचता तो वाचता अशे तरेची ब्रीदवाक्यां आमकां आयकुपाक मेळटा. नमस्कार, बार्देस कोंकणी अस्मिताय केंद्र म्हापशें आयोजीत पुस्तक मंथन ह्या कार्यावळीक हांव गोविंद मोक्कार, कार्यावळीचो संयोजक सल्लागार ह्या नात्यान सगळ्यांक विचार मंथनाचो येवकार दिता. इश्टानो, बार्देस कोंकणी अस्मिताय केंद्र तुमकां खबर आशिल्ले प्रमाण आप उलोवपा, सर्जनशील लेखन, पुस्तक मंथनां, मेळावे, भुरग्यां खातीर कार्यावळ्यो अश्यो जायत्यो कार्यावळी साहित्याचेर आदारीत कार्यावळी घडोवन हाडटा. तातूंतल्यान नव साहित्यिकांक कितें तरी घेवपा सारकें आसचें, साहित्यकारा भितर बरोवपाची कळाशी आनीक निर्माण जावपी अशा हावेसान बार्देस कोंकणी अस्मिताय केंद्र सदांच वावरत आयला. आयज अशेच तरेची कार्यावळ मुखार व्हरता आसतना आमकां तितलोच आनंद जाता, तितलोच उत्साह आसा. आमच्या मंडळान, आमच्या केंद्रान जायत्या लेखकांक स्थान दिला, घर दिला अशें म्हळ्यार अतिताय जावची ना. कितल्याशाच लेखकांनी साहित्याची निर्मणी केल्या आनी कोंकणी मातेची सेवा केल्या. तीच सेवा मुखार व्हरता आसतना तांच्या लेखनाची, तांच्या बरपाची हमी निर्माण जावची वा ती आवड निर्माण जावची नव लेखकां मदीं, नव वाचप्यां मदीं ह्या अनुशंगान आयोजीत केल्ली पुस्तक मंथनाची ही कार्यावळ अंदू वर्सा सावनूच आमी सुरवात केल्या आनी फाटले कांय म्हयन्यां मजगतीं आमी कितल्याशाच युवा लेखकांची तशेंच आमच्या केंद्रांतल्या कांय नांवाजत्या लेखकांची पुस्तकांचेर भाश्य केलां आनी तातूंतल्यान त्या विचार मंथनांतल्यान, त्या पुस्तक मंथनांतल्यान आमच्या विचारांक प्रगल्भताय मेळ्ळ्या आनी तातूंतल्यान आमी सुशिक्षीत जाल्यात अशें म्हळ्यार अतिताय जावची ना. आयज ही कार्यावळ मुखार व्हरता आसतना तुमकां सगळ्यान पयलीं परत एक फावट येवकार दिता आनी वेळ वगडायनासतना ज्या उलोवप्यांनी आपली उलोवपां तयार केल्यात तांकां आयकुया आमी. पयले सुवातेर आमचे मदीं आसा भोवमानेस्त बाय प्रणिता रेडकर. बाय प्रणिता रेडकर हे भोवमानेस्त कुसूम अग्रवाल हांच्या सगूण संस्कार ह्या पुस्तकाचेर आपले उलोवप करतले. ताची वळख दिवपाक हांव विनवणी करतां आयच्या कार्यावळीची संयोजिका शिक्षिका नयना कामत हांचे लागीं तांणी ताची वळख दिवची. नमस्कार. जमिल्ल्या सगळ्यांक परतून एकदा माये मोगाचो विकार. पहिल्या उलोवप्याची वळख करपाक हांव तुमच्या मुखार नयना कामत तुमच्या मुखार आसा. आयज भोवमानेस्त श्रीमती कुसूम अग्रवाल हांच्या सगूण संस्कार ह्या पुस्तकाचेर उलोवप करतले बाय प्रणिता रेडकर. ताची थोड्या भितर वळख हांव तुमकां करून दितां. बाय प्रणिता रेडकर हडफड्या बार्देस गोंय हांगा रावतात. ताणें सेंट झेवियर्स म्हापशें ह्या महाविद्यालयांतल्यान BA ची पदवी घेतल्या आनी सध्या गोंय विद्यापीठांतल्यान कोंकणी हो विशय घेवन पदव्युत्तर शिक्षण तांचें चालू आसा. ताका कविता, कथा तशेंच निबंध बरोवपाची आवड आसा. ताची कलाकृती ही फेसबूक, इंस्टाग्राम पेज आनी आतां तांचोच यूट्यूब चॅनल ते चलयता. संस्कृतीक मळार श्रीदेव बोडगेश्वर फुगडी मंडळ म्हापशें ह्या युवा महिला दलाचें ते वांगडी आसा. ते कविता, कथा तशेंच लेखय बरयता. भांगरभूंय, जाग आनी बिंब हातूंतल्यान ताचें जायतें साहित्य उजवाडाक आयलां. सध्या गोमंतक टीव्हीचेर ते कार्यरत आसा. तर हांव मागतां बाय प्रणिता रेडकर हाचे लागीं की ताणें श्रीमती कुसूम अग्रवाल, भोवमानेस्त श्रीमती कुसूम अग्रवाल हांच्या सगूण संस्कार ह्या पुस्तकाचेर आपलें उलोवप करचें. बरें करूं ताई. तर सगळ्यांक म्हजो नमस्कार. हांव प्रणिता रेडकर आनी आयज हांव तुमच्या मुखार दवरतां भोवमानदीक कुसूम अग्रवाल हांचो सगूण संस्कार. इश्टानो, ही साहित्य कृती 2016 वर्सा कोंकणी अकादमीच्या बाल साहित्य ह्या आर्थीक येवजणे खाला उजवाडाक आयिल्ली आनी खरेंच भुरग्यांचेर सगूण अशें संस्कार करपी ही साहित्य कृती आसा अशें हांव म्हणन. संस्कार ह्या शब्दाचो जर आमी सोद लावपाक गेली जाल्यार एक शुद्धीकरण, एका व्यक्तीच्या तन आनी मनाक शुद्ध करपी अशी वा एखादी गुणयुक्त व्यक्तिमत्व घडोवपाक संस्कारांचो खूब असो उपेग जाता.
एकूण गुणांनी संपन्न आशिल्ल्या हे संस्कारांनी भरिल्लें हें पुस्तक. आता हे पुस्तक जर हांवेन घेतलें जाल्यार सुमार 40 लेख आसात तितून आनी ते एकदम अशे गुणांनी भरिल्ले, गुणांनी थपथपिल्ले अशें म्हाका म्हणूंक जाय. आनी म्हणजे एकदम ल्हानसान अशे विशय घेवन म्हळ्यार शाळांनी जेन्ना आमी म्हणजे म्हाका तरी दिसता की दर एकल्यान आमी आमच्या जिवितांत जर कितें बरोवपाक सुरवात केली जाल्यार कविता वांगडाच आमी खंय तरी निबंध सुद्दां बरोवपाक लागली. म्हळ्यार म्हाका तरी अशें म्हाजो सुणो, म्हाजें घर अशे ल्हानसान विशय घेवन आमी बरोवपाक लागलेली न्ही. तशेंच म्हणजे अशे म्हायतीपूर्ण अशे लेख आनी निबंध ह्या पुस्तकान आमकां वाचपाक मेळटा. आनी खासा शाळांनी वचपी भुरग्यां खातीर तर हें खूब उपयोगी थारतलें अशें पुस्तक अशें म्हाका दिसता. म्हळ्यार सुमार 9 ते 16 वर्साच्या वयोगटान पडपी जीं भुरगीं आसा तांच्या विचारांनी भर घालपी हें पुस्तक. म्हळ्यार आतां निबंध हो साहित्य प्रकार जर घेतलो जाल्यार तेजो आराखडो कितें आसता. मुळांत एक विचार पावोवप वाचकां मेरेन वा जो आयकुपी आसा ताजे मेरेन तो विचार पावोवपाचो यत्न ह्या निबंध वा लेखांनी जाता. आनी ताचो आराखडो प्रस्तावना मागीर जो मुद्दो आसा मध्यम आसता तेजो आनी मागीर जो शेवट आसता कन्क्लुजन तितूंतल्यान एक विचारधारा आमी वाचका कडेन वा आयकुप्या मेरेन पावोवपाचो यत्न करता. आनी तसोच एक प्रयोग केल्लो आसा भौमानदीक कुसुम अग्रवाल हेणी म्हणजे देखी सयत वाक्प्रचारांचो वापर करून तिणेन ह्या निबंधाक खिळयला अशें म्हाका दिसता. म्हणजे आनी तें वाचन दिसता आनी एकदम लघु निबंध म्हणजे सादारण 2 ते 3 पानांचे अशे निबंध वाचताच अशे बरे दिसता. म्हणजे म्हाका तर हें पुस्तक ल्हान वयार म्हाका मेळिल्लें म्हाका दिसता खूब बऱ्याक पडटलें आसलें अशें म्हाका दिसता. म्हणजे विचारांनी जे भर पडटा तशेंच उतरावळ म्हणू नाका. म्हळ्यार म्हाज्या वाचनान पयलेच जे शब्द येता म्हणजे पयलोच लेख आसा तितून सहष्णू हें उतर आसा तें हांवेन केन्नाच आयकूंक नासलें. हांवेन पयलेच खेपे आयकलें आनी म्हाका अरे वा आनी म्हणजे मातशें कळूंक ना न्हू. मात सुरवातेकूच तेणेन सारकें सांगलां. सहष्णू म्हणल्यार सहन करपी अशें. म्हळ्यार लेखिकेन जाणीवपूर्वक म्हणजे नव्या उतरांचो वापर केल्लो आसा मात जाणीवपूर्वक तिणेन खबर आसा तिका की हे बाल साहित्य भुरग्यां खातीर म्हणून त्या उतराचो सारको अर्थ तेणेन थंयसर नमूद केल्लो आमकां पळोवपाक मेळटा. तशेंच सकारात्मक दृश्टिकोनान तेणेन दर एक लेख असो खेळयला. निबंधांनी येवपी हो कश्टकरी वर्गा सयत मागीर मानवीय विचार कुटुंबीक, धार्मीक तशेंच देशी संदर्भ घेवन जायते अशे विशय ह्या लेखांनी पळोवपाक मेळटा. ह्या तरेचे बाल साहित्य म्हणजे जर आमी हेर भासांनी नदर मारली जाल्यार खूब कोंकणी भाशेन खूब कमी प्रमाणान आमकां मेळटा. आनी ह्या तरेचे साहित्य निर्माण जावपाक जाय. म्हळ्यार शाळांनी वचपी भुरग्यां खातीर ते खूब उपयोगी थारतले. कितें जाता आमी जायते खेपे ल्हान भुरग्यांचो आमी विचार करिना अशें हांव म्हणटा. कारण ल्हान वयार आमचें कितें आसता भुरगीं म्हळ्यार तांकां खेळप फक्त जे शाळांनी जे शिकयता विज्ञान म्हणा गणित म्हणा तेच शिकप आनी तितूनच मागीर भुरगीं उरता. आनी तांकां हो भायलो जग आनी आतां तर कोवीड टायमार जाला अशें की भुरग्यांक जो सामाजीक एकवट आसता म्हणजे जे तेंचें इंटरेक्शन आसता तें खूब कमी जाला. आनी ह्या वेळार ती नेक्स्ट शिकतली कशी जाल्यार ह्या तरेची जी पुस्तकां आसा ती तेंच्या वाचनान येवपाक जाय. आनी ती वाचनान हाडपाचो भार म्हाका दिसता आमी दर एकल्यान उबारपाक जाय. आनी असोच एक प्रयोग भौमानदीक कुसुम अग्रवाल हांणी केला. मुळांत लेखिका एक शिक्षक आशिल्ल्यान ती भुरग्यांचें मन समजूंक पावता. म्हळ्यार हांव जेन्ना तिका पळयता तेन्ना ती अशी स्मायलींग फेस म्हणजे हांसोन येता व्यंगेन धरता म्हणजे ती आपलेपण कशें आसता एक ते ऊब कशी आसता मायेची ती तिच्या कडल्यान मेळटा. आनी तीच ऊब म्हाका हें पुस्तक वाचतना जाणवली. म्हळ्यार तिच्या उतरांत उतर वाक्यान वाक्य अशें म्हणजे आमच्या मनाचेर म्हणजे आमकां विचार करपाक एक फोर्स करता अशें हांव म्हणटलें. तशेंच म्हणजे जर म्हाज्या सारकिल्ल्यांक ते विचार करपाक लायता जाल्यार भुरग्यांक कित्याक न्हय. भुरग्यांकूय हे खूब उपेगाक थारतले. आनी
ओके. तिच्या दर एक लेख आसा पळय ताच्या शेवटाक तेणेन सुविचार घातले, ल्हानसान सुविचार. कांय कडेन तेणेन एकाद्या जाग्यार 2 घातल्यात. हरशीं आमी लेख वाचता तेन्ना आमकां जें आवडटा तें आमी वेंचून काडटात. मात लेखिका हांगा स्वता म्हणजे भुरग्यां खातीर ती वेंचून दिता. भुरग्यांक आनीक हेर भुरग्यांक जायते आनीक विचार येतलेच म्हणन, मात हे जे लेखिकेन नोंद करून दिल्ले आसात म्हणजे जे सुविचार तेणेन नोंद दिल्ले आसात ते खूब अशे सुंदर अशे आसात एक वळीचे. ते वाचपाकूय खूब मज्जा अशी येता. भुरग्यांचें साहित्य वाचतना खरें म्हळ्यार हांव भुरगें कशें जालें म्हळ्यार जे संस्कार म्हाजे ल्हान वयाचेर जावपाक जाय म्हणजे संस्कार हरशीं आमचेर पालक करतात, तशेंच शिक्षक करतात आनी एक शिक्षिका जेन्ना ह्या तरेचें साहित्य रचता तेन्ना भुरग्यांचेर संस्कार जावप आनीक सोंपें जाता अशें म्हाका दिसता. भुरग्यांचेर बरे संस्कार करपी ही साहित्य कृती खासा शाळेंत वाचपी भुरग्यांच्या गिन्यानान भर घालता. आनी इतलेंच म्हणून हांव म्हाजें हें उलोवप सोंपयतां. तुमकां म्हाजें उलोवप आवडलाच आसतलें अशी आस्त बाळगितां. जर कितेंय चूक जालें आसत जाल्यार तुमी मुजरत म्हाका कळोवची. आनी इतलें सांगून हांव म्हाजें उलोवप सोंपयतां. देव बरें करूं. देव बरें करूं बाय प्रणिता. प्रणितान सांगिल्ले वरीच एक नम्र अशें, एक प्रसन्न अशें आनी सतत भुरग्यांचीच न्हय तर तांच्या सहवासान जो कोण येता ताची अपुरबाय करपी लेखिका म्हळ्यार भौमानेस कुसूम अगरवाल. अशें म्हणटा आसतना खंयच फाटीं फुडें हांव जायना. कारण एक व्यक्तिमत्व अशें जें आपल्या स्वभाव गुणांतल्यान लोकांक आकर्शीत करता, तशेंच आपल्या बरोवपांतल्यान लोकांची मनां जिखून घेता, तांचेर संस्कार करता आनी देखूनच तांचो सगूण संस्कार हो पुस्तक. प्रणितान सांगिल्ले प्रमाण तातूंत भाशीक उतरावळ जी आसा, नवी भाशीक उतरावळ ती आयल्या. प्रसंग सांगल्यात, त्या प्रसंगान त्या उतरांचो अर्थ कितें जाता, काणयो आयकून, ते लेख आयकून तातूंतल्यान कितें शिकवण मेळटा, कितें घेवपाक जाय, अशे तरेची एक विचारांची हमी निर्माण करपाची जी कळाशी आसा ती लेखिकेक बेस बरे तरेन जमल्या. हे तुमी जर सगूण संस्कार हे पुस्तक वाचले जाल्यार तुमकांय पडटलें. आनी अशे तरेची पुस्तकां भौमानेस कुसूम अगरवाल हांचे कडल्यान सतत येवची, आमकां ती वाचूंक मेळची, भुरग्यां मनाचेर तांचे बरे संस्कार जातात तशेंच जावचे अशे तरेची आमी अपेक्षा करुया. आनी तांकां फुडल्या लेखना खातीर परबीं भेटोवया. देव बरें करूं बाय प्रणिता. सुंदर अशें विवेचन तुवें केलें. आतां मुखावेले सुवातेर एका पुस्तकाची वळख तुमकां जाल्या, तुमी तें वाचल्यात, तुमी तें ताचे विशीं आयकल्यात आनी मुखार सरता आसतना आनीक एक अशीच नम्र अशी लेखिका आमच्या केंद्राक फावो जाल्या, वा आमच्या केंद्राक तांणी जायतें योगदान दिलां अशें म्हणूं येता. ती म्हळ्यार भौमानेस नूतनबाई साखरतांडे. तांच्या कवितांनी कितें आसा तें आमी मुजरत आयकतलीं आनी ते खातीर आमचे मदीं दुसरो उलोवपी आसा भौमानेस नम्रता उपकार पेडणेकार. भौमानेस नूतन साखरतांडे हांच्या पासवड ह्या कविता झेल्याचेर ते आपले उलोवप करतल्यो. तांची वळख करपाक हांव कार्यावळीची दुसरी संयोजिका शिक्षिका निलिमा पिरणकर हांकां आमंत्रीत करता. नमस्कार. भौमानेस कुसूम अग्रवाल हांच्या सगूण संस्कार ह्या पुस्तकाचेर आदारीत बाय प्रणिता रेडकार हांणी केल्ले उलोवप निकतेच तुमी आयकले. आता फुडल्या सुवातेर तुमकां आयकूंक मेळटलें भौमानेस नूतन साखरतांडे हांच्या पासवड ह्या कविता झेल्याचेर आदारीत उलोवप करतली भौमानेस नम्रता मोपकार पेडणेकार. भौमानेस नम्रता मोपकार पेडणेकार, तुमकां म्हजो माये मोगाचो येवकार आनी नमस्कार. आवड आनी विश्वास, आत्मविश्वास आसल्यार खंयचीय गजाल कठीण ना. आयज आमच्या मदीं एक कर्तृत्वान शिक्षिका भौमानेस नम्रता मोपकार पेडणेकार उपस्थित आसा. तांची वळख करपाची हांव संद घेतां. बाय नम्रता मोपकार पेडणेकार हाणें कोंकणी विशयांत गोंय विद्यापिठांतल्यान कोंकणी विशयांत पदव्युत्तराचें शिक्षण घेतलां. MA शिक्षण घेता आसतनाच ताणें राष्ट्रीय स्तराचेर जावपी NET म्हटल्यार नेट परिक्षेत येस मेळयलें. मुखार कोंकणी आनी हिंदी ह्या विशयांनी निर्मला इन्स्टिट्यूट ऑफ एज्युकेशन आल्तीन हांगा BEd ही पदवी मेळयली आनी सद्याक
फाटल्या 9 वर्सां सावन सेंट झेवियर्स उच्च माध्यमीक विद्यालय म्हापशें हांगा कोंकणी शिक्षिका म्हणून विद्यादानाचे ते कार्य करतात. कोंकणी भास, साहित्य आणि संस्कृताये कडेन लागशिल्ले नातें दवरपी ही शिक्षिका आमच्या केंद्रांतल्या जायत्या युवा वांगड्यांची आदर्श जावन आसा. फुगडी, धालो वा त्या मतान खंयच्योय गोंयचो वा भारतीय लोकनाच आनी लोकगितां तांकां सादर करपाक भोव आवडटा. दूरदर्शन केंद्र पणजे आनी आकाशवाणी केंद्र पणजे हांगासर तांणी जायत्यो कार्यावळी केल्यात. हौशी नाट्य कलाकार म्हणून गांवांत आपले नाट्य कलेंतल्यान रसिकांची मनां जिखल्यात. तेच बरोबर कला अकादमीच्या नाट्य सर्तींनी कलाकार म्हणून तांणी भुमिका केल्या. ताका कविता लेखनाची आनी ललित निबंध लेखनाची तितलीच गोडी. मंगळुराक जावपी कविता ट्रस्ट आयोजीत अखिल भारतीय कविता वाचन सर्तींतूय तांणी विद्यार्थी दशेंत आपल्यो कविता सादर केल्यात आनी सुनापरांतात कांय कविता लेख छापूनय आयल्यात. विद्यार्थ्यां कडेन लागशिल्ले संबंद आयिल्ल्यान तांकां कोंकणीचे धडे दितनाच तांच्या सर्वांगीण विकासाचेरूय भर दिवप तांकां म्हत्वाचें दिसता. आनी ताकाच लागून रस्तो नाट्य, आप उलोवप, लोकनाच, लोकगितां, गीत गायन, नाच सर्त, प्रस्न माची सर्त अशा साबार गजाली खातीर बाय नम्रता विद्यार्थ्यांक तयार करता. जायत्या राष्ट्रीय पांवड्यार जावपी NSS, यूथ रेड क्रॉस, NCC शिबिरांनी ताणें विद्यार्थी म्हणून वांटो घेतलाच. पूण आयज शिक्षिका म्हणून विद्यार्थ्यांक घेवन गोंयचें प्रतिनिधित्व तांणी केलां. अशी अष्टतासी नम्र आनी उत्साही अशी जायत्या विद्यार्थ्यांची आदर्श शिक्षिका भौमानेस नम्रता मोपकार पेडणेकार. मागता आयचे उलोवपी बाय नम्रता मोपकार पेडणेकार हाचे लागीं की तांणी उलोवपाक सुरवात करची. देव बरें करूं टिचर. खूब खूब मनांतल्यान देव बरें करूं तुमकां. आनी सगळ्यान पयलीं बाय प्रणिताक खूब खूब परबी. सुंदर अशें विवेचन केलें ताणें. तर सगळ्यांक हांगा जमिल्ल्या मानेस्तांक आनी तुमी सगळे मनाच्या गिरेस्तांक म्हजो नमस्कार. आयज म्हाका श्रीमती नूतन साकरदांडे हांच्या पासवड पुस्तकाचेर उलोवपाची संद दिल्ल्या खातीर हांव बार्देस कोंकणी अस्मिताय केंद्राचे आभारी आसा. खरें तर कवयित्री नूतन साकरदांडे हिका हांवें पयलेच खेपे चित्रंगी मेळावे पळयल्ली आनी तेन्नाच्यान एक सर्त आसली फाती करपाची फाती. आनी तेन्ना ती फाती केल्या उपरांत ती फाती जाल्या उपरांत जी तुस्त तोखणाय म्हाका तिचे कडल्यान आयकुपाक मेळ्ळी वा तिचे कडल्यान जी अपुरबाय मेळ्ळी तेन्नाच्यान म्हाजें आनी तिचें नातें वेगळें. हांव तिका केन्ना प्रत्यक्षान अशें मेळूंक ना. पूण तिचो जेन्ना पासवर्ड हे पुस्तकांतल्यान जेन्ना ती पासवर्ड बरयतना आपल्या मना काळजांतले उत्कर्ते उक्तायता तेन्ना तिणी सुंदर बरयला. ती एका गांवांतल्यानूच आयिल्ली अशी लेखिका आसा, कवयित्री आसा आनी तातूंतल्यानूच ह्या कवितेंतल्यानूच ह्या सगळ्या पासवर्ड पुस्तकांतल्या सगळ्या कवितांनी ते गांवांतले गांवपण आनी ते आपलेपण आमकां दिसून येता. तर सगळ्यात पयलीं जेन्ना अपर्णा टिचरीन म्हाका सांगलें की तुका पासवर्ड ह्या पुस्तकाचेर उलोवचें पडटलें, हांव म्हटलें चल उलोवया. कारण एक दोनदा तिका हांवें कविता संमेलनाक आयकल्लें, चित्रंगीक तुमकां आतां सांगलां तशें तिका मेळिल्लें हांव. तर उलोवया म्हटलें. आनी आतां तिच्या बद्दल कितें उलयतली, तिचो बायोडेटा आतां कशें म्हणून सांगतलें हांव, थोडक्यान तर वळख करपाक जाय. तितल्यान कविता वाचता वाचता वा पुस्तक वाचता वाचता तिचीच एक कविता म्हाका मेळ्ळी, एक कवयित्रीचो बायोडेटा. हो म्हजो बायोडेटा सगळ्यात पयलीं म्हजें नांव. म्हजें नांव म्हटल्यार हांव. आनी हांव कोण? हांव एक नात पळोवंक नाशिल्ल्या आज्या आजयेची. हांव एक धूव भुरगेपणान सोंपिल्ल्या आवय बापायची. हांव एक भयण म्हज्या शेणिल्ल्या भावाची आनी बेठोच हुस्को करतले म्हजे मायेस्त भयणीची. हांव एक धुवडी म्हजे एकसुरे मावशेची. हांव एक भाची म्हज्या पयसुल्ल्या मामाची. इतल्यान सोंपूंक ना, हांव एक सून म्हज्या जाणट्या माय मावाची. हांव एक भावजय म्हज्या देरा नण्णांची.
हांव एक आवय ऑफिसांतल्यान केन्ना येता काय म्हूण वाट पळोवपी म्हज्या माणकुल्या भुरग्यांची. हांव एक बायल आपल्या वाट्याक केन्ना म्हूण म्हजेर शेणपी घोवाची. हांव एक शेजान वेळा प्रसंगाक धांवपी. हांव एक इश्टीण कोणाच्याय उलोक पावपी. ते भायर विंगड विंगड संस्थांनी हांव अमके तमके बी आनी निमाणें हांव एक कवयित्री. सुंदर अशी कविता तिणेन बरयल्या आनी तितूंतल्यानूच तिचो बायोडेटा एक्चुअली सगळो जाता. कारण ती म्हणटा की आपूण कोणाची तरी बायल, आपूण कोणाची तरी आवय, आपूण कोणाची तरी भावच, आनी हेच सगळी नाती जी आसा ती आमकां सगळी तिच्या कवितांतल्यान पळोवपाक मेळटा. गांवांतले गांवपण तुमकां सांगलां तशें तिच्या कवितांनी आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी सगळ्यात मुखेल गजाल म्हटल्यार ती एक कवयित्री जावन आसा. तर हांगासर खंयच्याय कवयित्रीची वा कवीची वळख करच्या पयलीं एक थोड्या भितर तिच्या बद्दल सांगता हांव. ती म्हणटा तिच्या कुळारचें नांव नूतन सुखटणकर आनी लग्न जाल्या उपरांत ती नूतन अरुण साकरदांडे. ल्हानपणा पासून तिका कवितेची खूब आवड. सैम आनी मनीस हे तिचे सामके आवडीचे विशय आसात. जीण जाली कस्तुरी हो तिचो पयली कविता संग्रह 1994 वर्सा उजवाडाक आयला आनी ह्याच पुस्तका खातीर 2003 ह्या वर्सा तिका भारतीय कवयित्री संमेलनाचो कविता पुरस्कारूय फावो जाल्लो आसा. पासवड ह्या पुस्तकाचेर जेन्ना उलोवपाचें जालें जाल्यार ह्या सगळ्या कवितांनी एका मध्यमवर्गीय वर्गा कडेन तिचें चड लक्ष आसा हें म्हाका जाणून आयलें. इतलेंच न्हय तर आपल्या प्रस्तावनेत ती म्हणटा समाजातली एखादी घडणूक जेन्ना तिका अस्वस्थ करता तेन्ना तीच घडणूक तिका बरोवपाक प्रोत्साहीत करता. पासवड हो कविता संग्रह आधुनिक परिस्थितीचेर उजवाड हाडटाच, पूण तिच्यो थोड्यो कविता पयलींच्यो म्हटल्यार आदल्यो गजाली याद करतात. तिका समाजान उप्राशिल्ले प्रस्न सतायतात. आयज आधुनिकीकरणाक लागून, यांत्रिकीकरणाक लागून कांय प्रश्न तिचे कडेन जापो सोदतात. तिची जाप दर एका प्रसंगांतल्यान वा दर एका परिस्थितीन ती आपल्यो जापो वा पासवर्ड सोदपाचो यत्न करता. कवयित्री नूतन साकरदांडे हिच्यो कविता वाचतल्यां रोखड्योच समजतात. आनी म्हजी गजाल केली जाल्यार एक शिक्षिका ह्या नात्यान त्यो कविता आनीक मातश्यो सोंपपाक लागीच्यो कश्यो जाल्यो. दुसरी मुखेल गजाल तिच्यो कविता म्हाका चड आवडल्यो त्यो म्हटल्यार ती एका गांवांत रावून आयिल्ली अस्तुरी. माशेलांतल्यान ती रावून आयिल्ली, तिचो गांव थंय, आनी थंयसर ज्यो कितें घडणुको घडटाल्यो त्योय बीन आमच्या गांवांत, म्हणजे हांवूय गांवांतल्यानूच अशें गिरी गांवांत रावतालें आनी आतांय हांगासरूय परत गांवांतल्यानूच अशें वेळग्या गांवचे. तर ते नाते जे आसा गांवांतले नाते ते तिच्या सारकेच म्हजे आसा. आनी ओदो तुमी आयकला तशेंच आमकां संस्कृती बद्दल आमच्या कितें म्हणुया आमच्या समाजा बद्दल खुबश्यो गजाली आमकां करपाच्यो आसा. आनी जरी तरी ही कवयित्री जी आसा ती एका वेगळ्या खंयच्या तरी फिल्डांतल्यान, वेगळ्या खंयच्या तरी हातूंतल्यान आयिल्ली आसली तरी सुद्दां कवितेचे आनी तिचे सामके लागींचे अशें नातें दिसून येता. ह्या पासवड कविता संग्रहात एकूण 64 अश्यो कविता आसात. आनी आयज ह्या म्हज्या पुस्तक मंथनान हांवें तिच्या पुस्तकाचेर उलयतना चडश्यो तिच्यो कविता उदाहरणा खातीर घेतल्या. जशें तुमी पळयलें की तिचो बायोडेटा हांवें तिच्याच उतरांनी सांगलो. तर तशेंच तरेन आतां मुखार सरुया. तिच्या सैमाच्या नदरेन बरिल्ल्यो खुबश्यो अश्यो कविता आसात. एक आसा सुंदर अशी कविता पावस येतलो. हे पावस येतलो ही कविता वाचल्या उपरांत हांव जणू काय गांवांनूच उबें आसा आनी गांवांत पावसाचे एक्सपिरियन्स म्हणजे पावसाचो अणभव घेता अशें मात म्हाका दिसून आयलें. एक 2-3 वळी ज्यो आसा त्यो कवितेच्यो वाचून दाखयता. ताच्या पयलीं ही कविता जेन्ना तुमी आयकतली पळय, गांवांत जशें आमी लोकांक उलो मारतात, काकी बाय, म्हनी बाय, तशेंच गांवांत जे तरेचे
लोक संस्कृती आमकां दिश्टी पडटा. मागीर ती फुगडी आसूं, ढोल ताशे आसूं, गोफ आसूं, हे सगळे तिच्या ह्या कवितेंतल्यान दिसून येता. कविता आसा पावस येतलो. वाजत गाजत ढोल बडयत पावस येतलो. आपूण येता म्हूण म्हाका चिटी धाडटलो. पेद्रू अंकल, हुसेन बाय, दत्ता बाब, मावशी बाय नाचत नाचत गोफ विणीत पावस येतलो. काकी बाय पापड तुझे बेगीन सुकय पावस येतलो. वनी बाय दोणात आमल्यो बोऱ्यो चेपय पावस येतलो. ताई बाय सुंगटा बांगडे सारखे सुकय पावस येतलो. आती बाय आमटान तुझी बेगीन कल्लाय पावस येतलो. रोजी माय आमे घोटा काढून घे पाऊस येतलो. सातान बाय बांगड्या रेषा करून घे पाऊस येतलो. फुगड्यो घालीत हुडक्यो मारीत पाऊस येतलो. वाजत गाजत ढोल बडयत पाऊस येतलो. कविता हांगासर सोंपना, कविता सामकी बरी मोठी आसा. तातूंत भितर ती आनिकूय खुबश्यो गजाली ज्यो गांवांत घडटात त्यो ती सांगता. खंयच्या बोस्त्या मामाक आपयता, आवडू मावशेक आपयता, तुकारामाक आपयता, सकारामाक आपयता. अशें करून जे गांवांत जे कितें घडटा पळय ताची वळख आमकां कवयित्री ह्या कवितेन गांवपण जे आसा ते आमकां हे कवितेंतल्यान दाखोवपाचो यत्न करता. तशेंच सैमा कडेन तेंकून तिच्यो आनिकूय कांय कविता आसात. काजुल्याचे झाड, पावसाच्यो कविता, चमेली, अशे एके पुनवे राती, चान्नी रात, आषाढ पावळी, ह्यो सगळ्यो कविता सैमाकूच धरून आसा. आनी एक सुंदर अशी तिची कविता आसा, अशें मळब अशी माती, ती कविता पळयात. निमाणे एकूच कडवे जे आसा ते वाचता हांव. तातूंतल्यान एक बरी मेसेज, एक बरो संदेश आमकां जाणून येता. ती म्हणटा, कवितेचें नांव आसा अशें मळब अशी माती. फक्त निमाणे 4 वळी हांव वाचता. जण एकल्याच्या माथ्यावयले मळब आसता एक सोबीत सपन, आनी पाया पोंदची माती आसता एक वास्तव. सांगपाचो अर्थ की सगळ्यो गजाली ज्यो आसा, आमी खूब वेळा आमचे पायापोंदची जमीन जी आसा ती विसरता. आमी खंयच्यान आयल्या, खंयसून आयल्या तें सगळें विसरता. पूण कवयित्रीन हे सगळे हांगासर अशे तरेचो संदेश दिल्लो आसा. तर फुडें मुखार सरता आसतना आयच्या धांवपळीच्या जिणेंत केन्ना केन्ना आमी स्वताक विसरतात आनी मागीर ताचो जापो सोदपाचो वेळ येता. ह्या धांवपळीच्या जिणेचे प्रसंग मांडटा आसतना ती सोद कवितेन आमकां सांगता, जायते दीस जाले हांव सोदतां म्हजें म्हाकाच. हांगा थंय हांव म्हाकाच मेळूंक धांवता. दीसभर भायर नोकरेच्या फाटल्यान, घरांत येतकच भाकरे फाटल्यान, मागीर खरशेता आनी उशापोनाक डायरी आनी पेन घेवन सुस्त न्हिदता. आयज कशें तरी हांवें म्हाकाच सोदून हाडला, घट्ट बांदून घातला आनी होरायत बसला उतरांक म्हज्या अस्तित्वाची कुरू रेखपा खातीर. तर आयज धांवपळी तुमकां सांगलें हांवें, धांवपळीच्या जिणेंत कशे तरेन आमी एका फाटल्यान एक म्हणजे कामार, मागीर हांगा थंय अशे तरेन धांवत सुटल्या. आनी केन्ना केन्ना स्वताक मेळपा खातीर आमकां आमचे कडेन वेळ नासता. ताचे भान जे आसा ते कवयित्रीक जाता आनी ती ही कविता मांडटा. तर आयच्या लोकांचे प्रश्न सतयता हें हांवें तुमकां सांगलें पळय. तशाच वेळार तिका रातची कशी सपनां पडटात आनी रातच्या वेळार दिसाची सपनां कशी पडूं शकता. जावं गरिबांक भांगराचीच कित्याक आशा काय, होय मोठो प्रश्न तिका सतायता. आनी अशें कशें हे कवितेंत ती आमकां सांगता. दिसाच्या दोळ्यांत रातीची सपनां, गरिबाच्या गळ्यांत भांगराची पवनां. 4च वळी पूण कितल्यो म्हत्वाच्यो वा कितलो मोठो संदेश. कारण खूब वेळा आमी म्हणजे जेन्ना आमच्या जिवितांत काळोख येता तेन्ना आमी सामकी गडबडून वता, भिवून वता, आमी ताका तोंड दिवपाक वचनात. तर हे कवितेंतल्यान तो संदेश आमकां कवयित्री दिता.